कशी हेल्थ कंडिशन आहा तेरा जाण जास्त इंजर्ड जाल्ले आहा ताका तकलेक मार लागिल्ले आसा सगळे वेंटिलेटराचेर आसात आनी रिकवरी आसा जेन्ना सकाळचे 1-2 तासाच्या पयलींच्यान आतां रिकवरी बरी आसा सगळे बरे जातले अशी अपेक्षा आसा काही जे आनी इंजर्ड जाला ते म्हापसा जिल्हा हॉस्पिटलांत आसा देवीचे कृपेन परत सगळे ठीक जातले तांकां बरें आरोग्य मेळचें बेगीन बरें जावचें अशी आमी प्रार्थना करतात हो ह्या जात्रेचो म्हाका दिसता कितले पयलो इन्सिडंट आसा की अशे तरेचे काही आमी लोकांक हें केल्ले आसा आनी हो दोश आमी कितें एक्झॅक्टली ह्या संदर्भात कितें जालो ताजें उगड जाता ताची कारणां कितें आनी ती कारणां शोधून हाच्या फुडें अशें जावचें न्ही अशी सरकारानूय निश्चितपणे सरकार आनी तेंच्या एडमिनिस्ट्रेशन काही गोष्टी घडपाच्या आहात त्यो आमच्या हाता भायर आसतात पूण अशें पुनरावृत्ती जावचें न्ही हाची खबरदारी आमी सगळ्यांनी प्रशासनानूय घेवंक जाय देवस्थान समितीनूय घेवंक जाय देवी लहराईचे म्हणजे स्थान आहा ते सरता आसता लोक लाखो हजारो आनी जाग्याची वाटेची सगळी कमी आसता आनी तातूंतल्यान कशें सुरळीत हें सगळें फुडें व्हरप हें ह्या दोगांनी सरकार आनी देवस्थान हाच्या फुडें ठरोवंक जाय आनी तें ठरयतलें अशी अपेक्षा आसा हांव जे मृत जाल्ले आसात तांकां श्रद्धांजली दिता जे एडमीट आसा ते बेगिना बेगीन बरें जावचें अशें देवी कडेन काही जणांची प्रशासनाचे चुकेक लागून अशें जालें काही लोक आशिल्ले दिसता ते प्रशासनाचे चुकेक लागून हे जालें ना प्रशासन आमी स्वता पयले काळ आमी जमवतून आयला पुलीस प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन आपल्या परीन भरपूर अक्षरशः पुलीस इन्स्पेक्टर पुलीस एस पी अक्षरशः नाल्ल्या सारकें ओले जाल्ले तिथे गर्दी आसा ते आटोक्या हाडपाचें भयंकर हें आसता आनी त्यामुळे प्रशासनाचे काही ना प्रशासनाचे प्रयत्न हे आशिल्ले आमी स्वता काल पळयला परंतु काही एक खंय तरी मातशी खंय तरी कोणा कडल्यान चूक जाता आनी अशे घटना घडटात मातशे कमी पडले अशें म्हणून तांचे ताकदीन तांणी केलें आनी इल्लेशें अलर्ट सगळ्यांक रावचें पडटलें आतां सद्या आतां 13 जाण हांगा एडमीट आसात तातूंतल्यान एक दोन मातशे सिरियस आसा पण ते रिकवर जाता सकाळच्या हातून रिकवर जाता उरिल्ले आहा ते जिल्हा हॉस्पिटलांत म्हापसा आसा सगळे बरे जातले थँक्यू